दिवचलच्या महादेवाच्या साबार देवळांनी महाशिवरात्र व्हडा दबाज्यान मनयली। या निमतान घडून हाडिल्ल्या विविध धार्मिक कार्यावळींचो लोकांनी लाव घेतलो। व्हडा प्रमाणात भक्तांनी देवळात भेट दिली। पळयात काय भक्तिमय खीण। आयज हांगा पिळगांव श्री दुबता महादेव देवस्थान हांगा जर सकाळी 4:30 वाजल्यापासून स्वहस्ते अभिषेक सुरवात जाल्लेली आसा। आतापर्यंत जवळ 80 लोकांनी अभिषेक केल्लो आसा आनी लिस्ट जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता आयज 2 पर्यंत अभिषेक हे चालू उरतले। तदनंतर 5:30 महाअभिषेक जातलो आनी आयज महाअभिषेक जाल्या नंतर आरती तीर्थप्रसाद आनी आयज सांजे 9:30 अखिल गोवा अभंग गायन स्पर्धा ही 5वी अभंग गायन स्पर्धा हांगा कल्पवृक्ष पिळगांव ओम नमः शिवाय स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब आनी सम्राट क्लब मैम यांच्या जोड पावलान दर वर्सा आमी आयोजीत करता। आयजय ह्या स्पर्धेक उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद येयल्लो आसा। आयज जर तुमी पळयत सकाळ पासून जाल्यार अशें दिसता की हांगा एक वेगळो वातावरण, एक शिवमय वातावरण पिळगांवान निर्माण जाल्लेलें आसा आनी सगळे भक्तिभावान उत्सव चालू आसा। आमचे हांगासर देवस्थान आहा ते स्वयंभू देवस्थान आहा वाठा देवानी सिद्ध। हांगासर पयलीं शिवरात्र जाणट्यांनी ते 4-5 जाण जाणटे मेळून तेंच्यांनी शिवरात्र करपाचें ठरयलें। त्याच वर्सा हांगासर तीर्थ येयले उदकांच्या न्हंयेर हांगासर उदक भरलेलें आसलें थंयसर बंदार घातलो आनी बुडबुडे येयले आनी हांव शिवलिला वाचतालो। हांव हात धुवपाक म्हूण हांगा येयलो पळय आयल्यार सगळें उदक धवय दिसलें म्हाका। हांवें तांकां वचून सांगलें हांगासर म्हटलें तीर्थ येयला पळयलो तेणी पान काडलें हांवें तेणी भितर बुडयले आनी घेतले तेच्यान ते बुडबुडे बंद जाले। नाही कितकी लिंग आसा हांगासर? हांगा 2 लिंग वाटा देवन उदकान न्ही ते। ओके आनी हांगासर शिवरात्र लोक भरपूर येता? भरपूर येता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू।